बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावेर आम्ही या सकाळच्या वेळार देवाची धा बसवणेची उतरां बऱ्या रितीने मुसाळ्या आणि नियाळ्या. कीर्तन 103 वळी 1. आत्म्या म्हज्या सरस्वराची स्तुती कर, म्हजे सगळे अंतस्करण ताची स्तुती करूं. उत्पत्ती 28 वळी 15. पळय हांव तुजे संगत आसां, खंय तूं गेल्यार हांव तुका सांबाळटलो आनी परतून ह्या देशान फाटीं हाडटलो. तुका बसयलें तें सगळें सिद्ध करीसर हांव तुका सोडून घालचो ना. जोशुआ 1:9 वळी. हांवें तुका फरमायलां न्ही, दृढ आनी थीर राव, भिये नाका आनी दयचणी नाका, कित्याक सरेस्पर तुजो देव, तूं खंय गेल्यार तुजे समय आसतलो. कीर्तन 32 वळी 8. हांव तुका शिकवण दितलो, तुवें धरूंक जाय ती वाट तुका दाखयतलो, म्हजे दोळे तुजेर दवरून तुका बुद्ध दितलो. कीर्तन 118 वळी 7. सरेस्पर म्हज्या पक्षाक आसा, तो म्हजो आदार, म्हज्या दुस्मनाचेर हांव जैत व्हरतलो. जफान्या 3:17 वळी. सरेस्पर तुजो देव तुजे मदें आसा, जैत दितलो झुजारी तो. निर्गमान 14:14 वळी. सरेस्पर तुमचे खातीर झुजतलो, तुमी शांत रावा. निर्गमान 23:20 वळी. तुमकां वाटेर राखचे खातीर आनी हांवें तुमकां तयार केल्ले सुवातेक तुमकां पावोवचे खातीर हांव एका दुताक तुमचे मुखार धाडटलो. पेद्रूच्या पहिल्या पत्रांत 2:26 वळी. ताच्या गायावरवीं तुमी गूण जाल्यात. रोमाच्या पत्रांत 8:30 वळी. जर देव आमचे पक्षान आसा तर आमचे विरोध रावतलो कोण आसा. मोगाचा गोरा आशीर्वादाने भरभरी भलायकी आमकां लाभय. खरगानी वारणारा सर्गा वारणारा अर्गा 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 जीवदातारा. जण एकल्यांक देव बरो दीस दिवं. मॅथ्यू चॅप्टर 16 वर्स 19 देवाची उतर आमी घेवया. हांव तुका सर्गीच्या राजाच्यो सावयो दितलो. आज आयचे पळय आयचे टॉपिक भारी बरें इम्पॉर्टंट जावन आसा. आज देवाचे उतर म्हणटा आज तुमकां खंयची सावयो दिताली, घरची न्ही, त्या संवसाराची सावयो न्ही, सर्गीच्या आदाराची सावयो. हे बारी विचित्र जावन आसा. कित्याक म्हणल्यार आमी हांगा फ्लॅटाची सावयो सत्य आसात, हांगा घरची सावयो सत्य आसात आनी मुकली खंयच्याची सावयो सत्य आसा. बट देवाची उतर म्हणटा की आज हांव तुका सर्गीच्या दाराची सावयो दिता. कोणाक दिलाय पळया. हां, जे कितें संवसारी तूं आड व्हरतलोय, जे कितें संवसारी तूं आड व्हरताय ते सर्गी आड व्हरले जातले. सर्गी आड व्हरले जातले. हां, आनी जे कितें संवसारी तूं आड व्हरतलोय, जे कितें संवसारी तूं आड व्हरतलोय, हां ते सर्गी आड व्हरले जातले. हां, जे कितें संवसारीतून सोडयतलोय, जे कितें संवसारी तूं सोडयताय ते सर्गी सोडयले जातले. सर्गी सोडयल्ले जाताले. हां, प्रायज द लॉर्ड. सो हांव तुमकां हातूंत एक ल्हानशें एक गडीस सांगता. एक दीस एक भयण आयली आनी म्हणा लागली की सो वळखुंचेच कुटुंब जायते वर्सां हांव खंय कितें म्हणून सांगेना. सो ती म्हणा लागली की ब्रदर तूं जाणाय म्हज्या विशयान, म्हाका आजचे 2 जाण पूत, हांवें कश्टांनी ह्या भुरग्यांक वाडयला. वय ना ब्रदर वय, हांवें पळयलां कित्याक म्हणल्यार पाप तूं बंगल्या कामाक वयताले, घोवन आतलो तुजो, हांव जाणा. आतां पळय ब्रदर काजार जाल्ल्या उपरांत आमचें घर देसवाड जाता आसा. आमचें घर देसवाड जाता आसा. कित्याक मालगाड्या पुता काजार केलें, काजार जालें मागीर कितें जालें, मागीर ती तिजे जायती काणी म्हणा लागली. ओके बाय हांव तुजे तर मागता. सुमार 15 दिसां उपरांत सून आयली आनी म्हणा लागले की ब्रदर म्हाका एक म्हज्या खातीर माग आनी म्हाका वाट सांग कितें करचें म्हणून. हांवें कितें जालें पळय काजार जावन आयलें. एका हप्त्यांनी म्हज्या सासूमायन म्हणलें ती तूं बरी जाणाय तिका. हांवें सर वय हां कितें जालें. ती म्हणा लागली की पळय तूं हॉलांत रूम तुवें पुरो तुजें, किचनांत मात्र तुवें एंट्री जावंक ना. खंय किचनांत एंट्री जावंक ना. कित्याक म्हणल्यार म्हज्या पुता हांवेंच रांदून घाल. किचनाची चावी तुका दिना हांव. गोडरेची चावी जाल्यार दिता, किचनाची चावी हांव तुका दिना. रुमाची घरची चावी दिता, किचन सेपरेट आसा ताका लॉक घालता, ते किचनाची चावी हांव तुका दिना. म्हाका शॉक. सर कितें कांयच कळना म्हाका. ओके बाय हांव मागता तुजें कांय भिया नाका. परतून 1-2 दिसांनी ती म्हाका वेळा हांवें तिका फोन आपयलें आनी कितें कशें सिट्युएशन ना ब्रदर भारी प्रॉब्लम्स आसा. आतां म्हाका सुनेक आनी पुता भायर घालूंक आसा. कित्याक म्हणल्यार सुनेक भायर घालूंक आसा. हांवें सांगलें कित्याक तशें म्हणटाय तूं, कितें प्रॉब्लम्स. ती परत म्हणा लागली. हांवें सांगलें घरांत कशें चलता. ना ब्रदर हांवें ताका सगळी जबाबदारी दिला. परतून विचारलें तुवें सगळी जबाबदारी तिका दिल्या की
वही सगळी जबाबदारी कित्याक ताका धुवे बरी पळयला ब्रदर. परत्यान विचारले बाये सच सांग तुवें सगळी जबाबदारी तिका दिलाय की. तेन्ना ती म्हणा लागली किचन एक सोड उरले सगळे जबाबदारी दिला. हांव सर कित्याक अशें करता तुवें कबट दिलें रूम दिले घराची चावी दिले किचनाक तिका लिंक कितें. तेन्ना म्हणा लागली ती कित्याक म्हणल्यार रे ब्रदर हांव तुका एक म्हजे भितरले घडीच सांगता. कित्याक म्हणल्यार रे म्हज्या पुताक ल्हानतान म्हज्या हातांनी हांवें वाडले ब्रदर. आतां म्हजी प्राय 80 जाली आनी 20 उरलात. केदाळा म्हाका कळीत ना म्हाका म्हज्या मोरच्या टायमार म्हज्याच हातांतले म्हज्या भुरग्यांनी खायचे जेवचे म्हजी आशा सारकी. बट ती भायर थंय आयल्या ताका एक हक्क आसा की आपल्या गांवाक कितें मोगाचें कन्न घालीचें म्हूण न्ही गी. कित्याक तूं तशें करताय. तिका बरेंकान समजलें. मागीर ती म्हणालें कळीत ना ब्रदर म्हजे भितर एक भरला. कित्याक म्हणल्यार ही एक सावी दिवंक म्हज्यान जायना ब्रदर. कित्याक म्हणजे किचन भारी हांव किचनाचेर मोग करनासा. कित्याक म्हणल्यार किचनांत म्हणजे रांदून म्हज्या भुरग्यांक कितें दिचें हे सगळे म्हजी एक आयडिया आनी म्हजे प्लॅन जावन आसा ब्रदर. ह्या बंदपास आतां म्हाका सुटका लागूंक जायना. जायते मागणे केले आमी. तिका सांगलें कांय ना एक रिट्रीट कर देव तुका ह्या बंदपास सुटका लाभयतलो. ताबोर एक रिट्रीट गेली ती जेजून कंप्लिटली सुटका लाभयली. आतां सून आनी माय म्हणल्यार आवय दुआ बरी आसात. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आज देवाची तर म्हणटा की ह्या सावी कधी तुम्ही इतले झगडटात हे सोण सोडा. ही सावी इम्पॉर्टंट न्ही. हांव तुमकां सर्गीच्या दाराची सावी दितलें. जे कितें तुमी हांगा मोडटात ते थंय मोडटात. जे कितें हांगा बांदतात तुमी माया मोगान आनी प्रत्येक एकवटपणा बांदतात ते सर्गी बांदलेले आसतले आनी तुका थंय घर तयार जातले. प्रेज द लॉर्ड. जेरेमिया चॅप्टर 1:10 हुमटूंक आनी मोडूंक मोडूंक नाश करूंक आनी विबाडूंक नव्यान बांदूंक आनी रोवंक सगळ्या राष्ट्रांचेर आनी राज्यांचेर आज हांव तुका अधिकार दिता. आनी आज हांव तुका अधिकार. आज अधिकार कितें. आज तुजी भुरगीं वायट सवय नासात. आज तुका बांदूंक पदवी आसा मोडूंक पदवी आसा. तांचे भितर खोटे सत्य हुकूम घाल माग. ह्या वेळार जेजूच्या सन माग. तुका पावर आनी अथॉरिटी दिला. तुका पावर आनी अथॉरिटी दिला. प्रेज द लॉर्ड. त्या खातीर पयलेच जीव तूं तयार करून दवरून घे. प्रेज द लॉर्ड. दुसऱ्यांच्या भुरग्यांचें उरलो ना तुज्या भुरग्यांचें बरें मागला जायना थंय. त्या खातीर दुसऱ्यांचें बरें चिंत तुजें बरें चिंत जातालें. प्रेज द लॉर्ड. देव तुजें मागणें आयकतलो. प्रेज द लॉर्ड. त्या खातीर आज बांदूंक आनी मोडूंक हुमटूंक आनी रोवंक आनी पावर आनी अथॉरिटी आज हांवें तुका दिला. त्या खातीर आमी कांय भिवची गरज ना. कित्याक म्हळ्यार देवान आमकां पदवी दिला. आज परतून आमचें कुटुंब बिल्ड करूंक परतून आमचें कुटुंब माया मोगाचें करूंक आमकां देवान पदवी दिला. हांगा बरी टेस्टिमनी आसा तुमी आयकाया. हर एका आमच्या ह्या 12-13 मिनटचो व्हिडिओ तेकी टेस्टिमनी आसता. कित्याक जे कितें लोकांक बरेंपण घडलां तांच्याच तोंडांतल्यान ती उसारतात. आमी सांगिना तीच उसारतात. आयकाया. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव शालेट डेनिस डिसोजा. कार मुंबई वस्तीकरण आसा. 3 म्हयने तो हांव मस्त टेन्शनान आसली. म्हज्या घोवाचे स्पॉन्सरान ताका सांगलें की ते ह्या आपली रेसिडेन्सी स्टॅम्प मारूंक जावचें ना. ताचेर दुसऱ्या स्पॉन्सराक सोदूंक सांगलें. म्हज्या घोवान मस्त स्पॉन्सराक सोदले पूण ताका मेळूं नासले. आनी हांवें ब्रदर प्रकाशाक आनी आमच्या आजोन तसल्या टिमाक आनी फॅमिली फ्रेंड्स सगळ्यांकी रिक्वेस्ट केले. ब्रदर प्रकाशान धाडचे 12 मिनट्साचे व्हिडिओ थर्सडेचे प्रेस सर्वीस हांव सुखान आसतना पळोवन आसली आनी ताजी वर्ड ऑफ गॉड हांव रिपीट करनासली. आनी नोव्हेंबर 11 म्हजो घोव एक सायन घेवंक म्हणून तो स्पॉन्सरा कडेन घेताना ताणें स्वता सांगलें की ते हांव तुजे रेसिडेन्सी स्टॅम्प मारता म्हूण. इतलो व्हड उपकार केल्ल्या देवाक हांव अर्घा दिता. थँक्यू लॉर्ड. प्रेज यू लॉर्ड. ग्लोरी टू यू लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू हे टेस्टिमनी तुमी बऱ्यात आयकल्यात. तांच्या तोंडांतल्यान कशें जेजून केलें बऱ्यापण तांणी वर्णन केलां. आज त्या उतराचेर पातयणी आमी दवरुया. आयसाया चॅप्टर 22:22 हांव ताच्या भुजाचेर दाविदाच्या घराण्याची चावी घालतलो. आज हांव तुज्या भुजाचेर दाविदाच्या घराण्याची चावी घालतलो. जेजूच्या हातांत सगळी चावी आसतेने पेद्रूक दिली. तो उगडतलो आनी कोणूच दामचो ना. तो दामतलो आनी कोणूच उगडचो ना. ओके. मॅथ्यू चॅप्टर 18:18 देखून सत हांव तुमकां सांगता जे कितें संवसारी तुमी बांदतात जे कितें संवसारी तुमी बांदतात ते सर्गी बांदून आसतले. सर्गी बांदून आसतले. आज संवसारी बांदूंक जाय. कितें व्हडले व्हडले बिल्डिंगा रावल्यार करा ते करा तुमी. तुमचे ताक आसला इतले करा तुमी. कांय प्रॉब्लेम्स ना. जाल्यार आत्मीक जिवे देवाळ बांदा. आत्मीक ग्रेस्केचे भंडार पुंजोवन दवरा.
सर्गी त्यांत तुमकां व्हॅल्यू आसतले प्रेज द लॉर्ड कित्याक म्हणल्यार थंय तुमकां बळ आसतलें कित्याक म्हणल्यार जे कितें हांगा बांदलां ते थंय बांदून आसतले प्रेज द लॉर्ड हांगा बांदले बंगल्याक तें वयर कनेक्ट ना प्रेज द लॉर्ड ते तुमची आशा जाल्यार हांगा आत्मी कितें बांदताय ते थंय व्हॅल्यू आसतले थंय बांदलेले आसतले आज कितले आत्मे साल्वर करते म्हाका एक भयणीन म्हणल्यार सगळा सागे ब्रदर एवरी डे उण्यान उणें 48 लोकांक हांव व्हिडिओ धाडटा मात्र न्ही 12 मिनट असो आनी तांकां फोन करून म्हणटा की बरे बरे वर्साक फोन करून म्हणटा तुमी बरें आयकाय म्हणून आनी तांतू ती म्हणा लागले की तांतू ब्रदर कितलें घरान शांती मेळ्ळा समाधान मेळ्ळा तांतू सुमार टेस्टिमनी आमच्या मदें आसात ती भारी तिचें एकच काम सकाळी उठून प्रसार करचें प्रेज द लॉर्ड जायती बाबण आत्मीक आज आत्मीक सकत बांदूक आत्मीक रावळेरां बांदूक आज तयार जावन आसात तुमी प्रेज द लॉर्ड सो मॅथ्यू चॅप्टर 25 वर्स 21 तवळ ताच्या धन्यान ताका म्हळें शाबास बरे आनी पातयणेच्या साकरा ल्हान संगतींनी तूं पातयणेचो म्हूण दाखयले देखून व्हड संगतीची एका धन्यान तालेंतां दिल्ली एकला 1 तालेंत आनी एकल्याक 5-10 तालेंतां दिल्ली ताणें जालें 1 वर्स उपरांत धनी आयलो आनी कशें तेंची तालेंतां तेणी वाडयली एकल्याक कितें जालें मातयेन पून दवरलें थोड्या पूण आमी मातयेन पून दवरता कित्याक म्हळ्यार त्या तरी खंयची सावी आज तुमकां देवान दिला जण एकलेक सावी दिला ती सावी मातयेन पून दवरनाकात ती सावी उगडा आज उक्ते करा ती सावी खंयची आत्मीक ग्रेस काय म्हणली सावी आत्मीक ग्रेस काय म्हणली सावी मातयेपण सुवातान सांगताय 7व्या वळीन मागा तुमी घेतल्यात सदां तुमकां मेळटले आज मागा तुमी सोम्या आत्मीक ग्रेस जी सावी आज अनुभव करूं म्हाका शिकय कृपा लाभय बोळ लाभय तुज्या पदव्यार म्हाका भर पळया आमी खंडीत जावन आज कित्याक म्हळ्यार आत्मीक ग्रेस वाडून त्या सर्गींच्या राजाची सावी तुज्या आनी म्हज्या हातान दिला पेद्रूच्या हातान दिल्ल्या तक्षण पेद्रून 3 पटी जेजूक नेगारले 3 पटी जेजू नेगारले त्याच पेद्रूक जेजून ती सर्गीच्या राजाची सावी दिली जेन्ना सावी दिल्ल्या वेळार तो पेद्रू कंप्लीटली स्ट्रॉंगली सोम्या ती मारतीर मरूंक तयार जालो तो म्हणा लागलो की जेजूक अशें कुर्सार मारलो वय जाल्यार म्हाका उलटा कुर्सार मारा पळया जेजूच्या मोगाची भरती ताचे भितर कशें आयली की म्हूण आज जेजून पेद्रूक मात्र न्ही जण एकला आमकां सर्गींच्या राजाची साव्यो दिला आमी नीट सर्गींच्या राजा अनुभव करूंक जाय त्या सर्गींच्या ग्रेस काय अनुभव करूंक जाय ह्या संवसाराचे साव्यो झगड नाकात ह्या सण एक सण जाग्यार झगड नाकात एक पेपरा खातीर झगड नाकात सण सोडा आनी सर्गीच्या राजा दिश्ट घालून जियोवया हे सगळे संवसाराक कितें जाय तो देव आमकां प्रोवायड करता दोळे आमचे दांपया आनी ह्या गायनान भाग घेवन आमी सोम्या सांगता एक जावन मागणें करया जल्माचे पहिले घडये सर्गीच्या मगाळ बापा आज आमी तुवें आयलाय मोगासो सांगा दिवून आमचे उण्यापण पयस कर बापा आमचे अस्कत काय पयस कर बापा वेलाय ते सावेचे भंडार तुवें म्हज्या हातान दिलाय बापा सतानीतीच्या मार्गावयल्या मोगासा गोरा देव कुंवरा जेजू ख्रिस्ता आशीर्वादाने भरवते उण्यापण पयस जावंदी अडकळे पयस जावंदी देवसराचे चांगलं काळाकची पदव्यो वायट पदवी जेजू ख्रिस्ताच्या नावान आमच्या तन भायसुर देवळा आशीर्वादाने दीस भरवंदी बेस्तावानी भरवंदी सर्गीच्या ग्रेस के अनुभव करतो दीस आज आमच्या जेजूच्या नावान फावो जावन मागता आमेन प्रेज द लॉर्ड जमगाचून देव बरो देश देव तुमकां आज तुमी हातागाला काम पोंता पावंदी पवित्र दैवीक सकत बळ कृपा पदवी तुमच्या तुमच्या कुटुंबाच्या देवने म्हणून आज आमी मागता आमेन.